नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक गोमंतक टीव्हीच्या वतीन हांव येवकार दिता. आमी ही कार्यावळ मोग म्युझियम ऑफ गोवान घडोवन हाडल्या आनी आमी एक चर्चा हांगा करीत आसात. ही चर्चा आसा आयडिया ऑफ गोवा, गोंयची संकल्पना. आनी जेन्ना हांव अशें म्हणटा गोंयची संकल्पना कितें तेन्ना आमच्या मुखार प्रश्न येतात आनी सगळेच लोक काचाबूल जातात. गोमंतक ह्या वर्तमानपत्राक 60 वर्सां पुराय जाल्यात. गोमंतक टीव्ही आम्ही हालींच सुरू केला. गोंयचे मुक्तीकय जवळ 62 वर्सां जाल्यात. आनी जेन्ना 62 वर्सां जातात तेन्ना आमी हो प्रश्न तुमकां जेन्ना करतात, गोंयची संकल्पना कितें, गोंय म्हळ्यार कितें, हो प्रश्न हांव जेन्ना साश्टीक वचून विचारता तेन्ना ताजी म्हाका एक वेगळी जाप मेळटा. आनी तांचेर मागीर लोक टिका करतात. तांची नजर पुर्तुगेजा कडेन लागला काय कितें, पुर्तुगाला कडेन लागले काय कितें. त्याच प्रश्नाची जाप जेन्ना साश्टीकार दितात आनी हांव जेन्ना बार्देसान येवन विचारतात तेन्ना ते लोक आसतात हें कितें कितें सांगता ते, तांची जाप वेगळी आसता किंवा ते काचाबूल तरी जातात. तुमी जाणात सत्तरी किंवा पेडणे किंवा काणकोण हांची नजर आनीक वेगळे कडेन लागिल्ली आसता. गोंयची संकल्पना कितें आनी ही गोंयची संकल्पना कित्याक थारोवपाक जाय. कांय दीस पयलीं आमच्यो गोंयच्यो एक महान लेखिका ज्यो हालींच अंतरल्यात, मारिया कुतो आवरोरा हांची एक मुलाखत हांव पळयतालो. मारिया बाय तुमी जाणात, तिजो घोव आल्बान कुतो बाब हे बिहार कॅडरांतले IAS ऑफिसर आनी ताका लागून मारिया बाय तांचे बरोबर खूब कडेन देशभर भोंवल्यो. त्यो हुबळीक शिकताल्यो, हुबळी धारवाडाक त्यो शिकल्यात. तांकां गोंयचे बद्दल एक बरी संकल्पना आशिल्ली. त्यो म्हणटाल्यो की आमचे कांय हिंदू भाव इश्ट दत्तबाब हे क्रिस्मसाक नक्षत्र लायतात घरा मुखार. अशा वेळार क्रिस्तांव भावांनी चवथ किंवा दिवाळी कित्याक मनोवची न्ही, दिवाळेक तांणी भायर आकाशदिवो कित्याक लावचो न्ही, हो प्रश्न तांकां तसो पडटा, तसो खूब लोकांक पडटा. आनी मागीर ताज्या उपरांत मारियाबाय आमकां तांचो इश्ट, लेखक इश्ट सुरेश बाब आमोणकार हांची देख दितात. मारियाबायन होच प्रश्न सुरेश बाबाक केल्लो. सुरेश बाब हें कितें हिंदू क्रिस्तांव गोंयान कितें हो प्रश्न जेन्ना तिका तेणे सुरेश बाबाक केलो तेन्ना सुरेश बाबान सांगलें संघर्श तांचे भितर जायना, इतल्या खातीर दोनूय समाज समांतर वतात, ते केन्ना एकठांय येवपाचो प्रयत्न करनात, एकठांय आदळनात, म्हणून गोंयान शांतिकाय आसा. गोंयच्या 60व्या मुक्ती दिसाच्या वर्धापन दिसाच्या निमतान हो प्रश्न म्हाकाय पडटा. तांणी एकठांय येवपाची गरज न्ही, तांणी एकठांय येवन गोंयच्या प्रश्नाक फुडो करप ही आयची आवश्यकता आसा काय ना. हांगा क्लावड बाबूय आसा आनी सदांच म्हणटात आमी मायनींग एरियाक मायनींग जाय, हे जे पळय मायनींग बेल्ट, पण दुसरे कडेन वचून विचारात तांकां मायनींग नाका. ह्या प्रश्नाचेर आमी एकठांय येवन केन्ना जाप सोदतले. मायनींग हो गोंयचो एसेट. तेच भशेन आमचे टुरिजम बेल्टान वचून विचारात, सगळ्यांक शेक जाय, चडांत चड शेक जाय, सगळ्यांक मायनींग जाय, सगळ्यांक टुरिजम जाय. आनी जेन्ना टुरिजम जाय जेन्ना म्हणटात ते तेन्ना अति टुरिजम जाता म्हणून बाकीचे लोक करंदाय करतात. तेच भशेन आमी खंयच्याच प्रश्नाचेर आमचे एकठांय येवन एक मत आमी ठरयनात. आनी राजकारण्यांक गोंयचे हेंच जाय, गोंयच्या समाजांत तांकां फूट पडिल्ली जाय. आनी फकत राजकारण न्ही, आमचें प्रशासन कितें करता. आमी सदांच म्हणटात गोंयचे लोक बुद्धिमान, गोंयचे लोक हुशार, सामके म्हणजे IIT ज्यो म्हणून शैक्षणीक संस्था तातूंत गोंयकार आसात. गोंयकारांनी जगांतल्या सगळ्या भाशांनी बरयलां. गोंयकार विचारवंत, गोंयकार बुद्धिवादी अशें आसत जाल्यार गोंयकार एकठांय येवन गोंयची संकल्पना कित्याक ठरयनात. आमचें प्रशासन म्हणून जें पळय कितें सो कॉल्ड एडमिनिस्ट्रेशन तें बरे तरेन गोंयच्या लागणुकेच्या नदरेन कित्याक वचना, कित्याक गोंयचे आमी प्रश्न सोडयनात, कित्याक गोंयची संकल्पना हें अशें गोंय आमकां जाय. हे इतलेंच मायनींग आमी करतले, इतलेंच आमकां टुरिजम जाय, इतल्याच लोकांक घेवन गोंयचो आर्थीक विकास आमी करतले. आमी गोंयचो स्वयंपोशक विकास आमकां जाय अशें आमी कित्याक म्हणनात. एकठांय जावन एका सुरांत म्हाका दिसता हीच गोंयची संकल्पना आनी ती ठरोवपाची वेळ आयल्या. जरी आमकां लज जाता आसली 60 वर्सां उपरांतय गोंयची संकल्पना आमकां खबर ना, तरी बी 60 वर्सां उपरांतय म्हाका दिसता एकठांय येवन आमी ताजेर साधक बाधक चर्चा तरी करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. म्हणून आज आमी हांगा जमल्यात. आमच्या ह्या व्यासपीठाचेर गोंयचे बरे मागपी, गोंयचे बद्दल जांकां कळवळो आसा, गोंयांत गोंयच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांत ते लोक काम करतात. अर्थतज्ञ धरून ते शिक्षण तज्ञ धरून, पर्यावरण तज्ञ धरून, चित्रकार, कलाकार, लेखक हांकां सगळ्या एका व्यासपीठार हाडपाचें काम गोमंतकान केलां.
हांव तुमची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात मनोज बाब कामत, प्रिंसिपल, गोंयचे अर्थतज्ञ, गोंयच्या राजकारणाचेर बरें भाश्य करपी एक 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 फांकेवंत गोंयकार जो सतत अर्थवेवस्थेचेर कठोरपणान बरयता. आमचे मदीं आसात विक्टर बार फेर्रांव. विक्टर बाब हे राशोल सेमिनाराचे डीन आशिल्ले हालीं मेरेन. ते सद्या बोरये चर्चीन भितर काम करतात. आमचे मदीं आसात प्रकाश बाब वज्रीकार. प्रकाश बाब एक शिक्षक, हाडाचे शिक्षक, पूण ताजे परस म्हत्वाचे प्रकाश बाब एक बरो खडेगांठ लेखक, एक बरो नाटककार. आमचे मदीं आसात दत्ता दामोदर नायक, गोंयचे एक उद्योगपती, यशस्वी उद्योगपती, एक बिल्डर. ताजे परस म्हत्वाचे आमी तांची चड कदर करतात, ते एक लेखक, विचारवंत म्हणून. आनी तो आपली मतां सामकी परखडपणान मांडटा. एक लालित्य आनी एक बरी कादंबरी, कशें बरी तरेन हाजी तुळा कशी करची, एक बरे तरेन साहित्य निर्माण करचें, दत्त बाबा कडेन शिकचें. ते साहित्य अकादमीचे तांकां पुरस्कारय मेळिल्लो आसा. आमचे मदीं आसात दोतोर सुबोध केरकार. दोतोर सुबोध केरकार एक वैद्यकीय डॉक्टर, पूण एक वेळ ताणें ठरयलें की ना, आपल्याक जी पळय आवड आसा त्या फिल्डान आपूण काम करतलो. आनी चित्रकला आनी स्थापत्य कला, इन्स्टॉलेशन्स हातूंत ताणें काम केलें. एक बरी ताणें नामनें मेळयलें. आमचे मदीं आसा दोतोर ऑस्कर रिबेलो. ऑस्कर एक बरो फांकेवंत दोतोर. म्हत्वाचें म्हळ्यार तो मतां परखडपणान मांडटा, एक सामाजीक वावुरपी म्हणून ते हांगा आसात. आमचे मदीं आसात सुशिलाबाय मेंडीस, ज्यो कॉलेजीन शिकयतात. पूण म्हत्वाचें म्हळ्यार तांणी गोंयच्या बद्दल अभ्यास केला. तांची गोंयच्या विशयाची पुस्तकां प्रकाशीत जाल्लीं आसात. आमचे मदीं आसात निलेश बाब बोर्डे. निलेश हे गोंय विद्यापिठाच्या मॅनेजमेंट स्कुलाचे कॉमर्सचे एक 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 म्हत्वाचे फॅकल्टी. ते फकत कॉमर्स फॅकल्टीच न्ही, इलेक्शना संदर्भान डेटा जो लागता तो डेटा आज तांचे कडेन आसा. आनी फाटले इलेक्शनाच्या वेळार आमी पळयलां सतत डेटा मुखार हाडून गोंयच्या एकूण अर्थवेवस्था, गोंयचो बिझनेस आनी गोंयच्या एकूण राजकारणा कडेन ते एक बरे तटस्थतायेन आनी स्वतंत्र नदरेन पळयतात. आनी आमचे मदीं आसात क्लावड बाब आल्वारीस. क्लावड हाका हांव खरो गोंयकार मानतां आनी म्हज्या पत्रकारितेन एक मार्गदर्शक म्हणून हांव सदांच तांचे कडेन पळयता येयलां. आनी क्लावड बाब खडेगांठ. हांव म्हणटा क्लावड नाशिल्लें जाल्यार गोंय सोंपपाचें. हांव सदांच म्हणटा मायनींग मायनींग मायनींग. लोक म्हाका म्हणटा राजू तूं कितें रे, कितलें मायनींग बरयता. अरे म्हण तें बरयता म्हणून गोंय वाचता, गोंय बारीक लोक रावतात. ना जाल्यार क्लावड बाब जर नाशिल्लो जाल्यार केन्ना विकून गोंय उडयत आशिल्लें. हालींच कांय पुस्तकांय प्रकाशीत जाल्यात. गोंयचें राजकारण, गोंयची जमीन, गोंयची अर्थवेवस्था आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट, स्वयंपोशक विकास म्हळ्यार कितें. ह्या सगळ्या प्रश्नांचे जापो आमी म्हणटात न्ही, गोंयची संकल्पना, द आयडिया ऑफ गोवन आसा. आनी म्हाका दिसता आमी ही जी पळय हांगा चर्चा करपाची आसा तातूंतल्यान जर आमी एका निश्कर्शाचेर येवंक शकले जाल्यार म्हाका दिसता ही आमची चर्चा फलद्रूप चर्चा यशस्वी जाली अशें हांव मानतलो. हांव मागतां सुरवेकच सुबोध बाब तुवें तुजें एक सादरीकरण करचें. देव बरें करूं राजू नायक. In Saligaon, we have an author who stays here. His name is Sunil Khilnani. He wrote a book called Idea of India. Now, unfortunately, since the liberation, I do not think that we have had a clear idea of Goa. And so, I am very grateful that Gomantak and Raju Naik created this forum for discussing the idea of Goa. I have been thinking about the idea of Goa, articulating it in my mind for the last many years, and this is a great opportunity to present some aspects of it, if not all, to this forum. Judging by what has happened to Goa today, I think we have been very unfortunate that we did not have really visionary leaders who gave a concrete shape to idea of India since liberation. There have been good leaders, bad leaders, but we did not have anybody who really gave a very concrete vision to the idea of Goa. India has a coastline of 3,500 kilometers, and a very good coastline. But if you ask anybody anywhere in the country, where would you like to go for a beach holiday? It is always Goa. So there is something special about Goa. Goa has been blessed with abundant nature,
I mean, great nature, and also not so natural history. It has been very special, and because of all this, there is something different about Goa which makes it very, very popular tourist destination. The state of Goa, what we have achieved to the bad state of Goa in many aspects, is essentially because of politician artists. And that's why it is quite befitting that an artist is basically talking about it. When I am saying this, I will say that these politicians have had only one color in their palette, that is the brown color. And the green belts have been converted into brown. So what Goa basically needs is a concrete policy planning, basically development with sustainability, development with respect to nature, respect to heritage, and holding the hand of aesthetics. This is what Goa requires. Development without aesthetics is, I think, meaningless in many ways. Now, tourism has developed here, but what have we done for the tourism? The combined wisdom of all the governments since liberation were able to only start the casinos as a man-made activity for development of tourism. हांव आतां साहित्यीक दत्तबाब आनी हांव दत्ता कडेन मागतां की कोंकणीनूच ताणें उलोवचें. हो पयलो म्हाका दिसता गोंयकारपणाचो गोंयची संकल्पना कोंकणींतल्यानच सुरू जाता. गोंयची संकल्पना किंवा आयडिया ऑफ गोवा म्हणटकीर कांय गोश्टी म्हज्या नदरे सुमार येतात. पयली गोश्ट म्हणजे मनीस आणि सैम किंवा मनीस आणि पर्यावरण हांचे मदले अद्वैत, जाका इंग्लिशीन आमी नॉन ड्युएलिटी किंवा इंटिग्रेशनाचे कांय उदाहरणां हांव दितां. आमच्या जाणटेल्यांनी कितें केलें, रानाक देवराई म्हूण नांव दिलें, गॉड्स फॉरेस्ट. ती रानां उरली आनी आमचे जिणेंत तुमी पळयात नाल्ल, तुळस, तोरण आसता, मागीर माटोळेक तर अशें करता, नवे भुरगे पळय जाता घरान ताका माटोळेक बांदता. पळयात संकल्पना. आमगेर तवशाचें फेस्त आसता, केळ्याचें फेस्त आसता. आमच्या घरां खूब वर्सां पयलीं आंब्याची सम्रादना आसताली, फिस्ट ऑफ मँगोज, तरातरांचे आंबे खायात. त्या भायर सांसव, आमरस. मनीस आनी सैम हाजे मदीं कितले लागसारपण आसता तें हांव एस्किमोचे म्हणजे नॉर्वेक गेल्लो. एस्किमो लोक अशें म्हणटात की ही पळय सावदां आसात, जनावरां आसात, ती मनशांच, किंवा आमी जे मनीस आसा ते जनावरच. इतले तांचे मदीं हें आसा, नॉन ड्युएलिटी आसा. दुसरें म्हाका लक्षांत येता की सामाजीक एकवट. सामाजीक एकवट म्हणजे कितें, हांगा हिंदू समाज आसा, क्रिश्चन समाज आसा. म्हजो जावय पंजाबी, पूण ताका हिंदी आनी गुरुमुखी येता. तो म्हणटा आय एम हाफ क्रिश्चन, हाफ सीख अँड हाफ हिंदू. खलिस्तान कित्याक जालें ना? खलिस्तान जालें ना ताजें कारण प्रत्येक हिंदू आपल्याक अर्दो सीख आनी अर्दो हिंदू मानता, आनी प्रत्येक सीख आपल्याक अर्दो हिंदू आनी अर्दो सीख मानता. तशें म्हाका दिसता, म्हाका समजता हांव अर्दो कॅथलीक आनी अर्दो हिंदू. इतले आमचे नाते घट्ट आसा. ह्यामुळे ह्या खातीर ओपिनियन पोलात रायट जाले ना. आज पर्यंत केन्नाच हिंदू आनी क्रिश्चन हाजे मदीं रायट जालें ना. हें उदाहरण आमकां दिता की आमचे मदीं सामाजीक एकवट कितलो आसा तें. खाद्य संस्कृती म्हाका खूब म्हत्वाची दिसता. म्हाका दिसता गोंयची संकल्पना सोंपली तरी शीतकडी उरतली. लोक शीतकडी खातले, पर्यटक येतले ते शीतकडी सोदतले. दुसरे आमचे संगीत, हांव सायबा पलतडी वतां, हें पद उरतलें, सासणाचें उरतलें. आमची लायफस्टायल, हांव इटॅलींत गेल्लो, थंय डुईंग नथींग, कांयच करप ना. हाका एक 2 शब्द आसा, डॉल्से नायेंटे, कशें उच्चार करप म्हाका कळना, पूण डुईंग नथींग, कांयच करप ना. आनी तातूंत खूब आनंद जाता. म्हणजे आमचो पळय सुसेगाद शब्द आसा तो मिसइंटरप्रेट केला मराठी लोकांनी चड करून. सुशेगाद म्हणजे कितें, वर्किंग हार्ड, मागीर रेस्टिंग आनी एन्जॉय, डुईंग नथींग. हें खूब म्हत्वाची लायफस्टायल पळय गोंयची आसा ती खूब म्हत्वाची. तिसरें म्हाका दिसता, गोंयांत आपली दारां आनी आपल्यो जनेलां उगडीं दवरल्यात, बंद करूं ना. गांधीन सांगलां तशें सगळे विचार हांगा येतात. म्हणून ह्यो ज्यो चळवळी जातात मायग्रंटा विरुद्ध, तांकां घाटी म्हणप, आनी गो पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन असल्यो ज्यो मुवमेंट जातात त्यो गोंयचे बऱ्याच्यो न्ही अशें म्हाका दिसता. कित्याक सबंद जर सिविलायजेशन हिस्ट्री आमी पळयली, कल्चर पळयलें, तें मायग्रंटांनी केलें. लोक स्थलांतर केलें आनी कल्चर फुडलें अशें म्हाका दिसता.
आणि म्हाका हांव एक आशावादी एक सकारात्मक विचार मांडटा. आमी नकारात्मक जावचे न्ही की गोवा आयडिया ऑफ गोवा वील सर्वाय. गोंयची संकल्पना उरतली. कित्याक गोंयांत राष्ट्रकूट आयले, फौज आयले, कदंबा आयले, बहामनी आयले, विजयनगर आयले, आदिलशाह आयलो, पोर्तुगीज आयलो, तरी गोंय उरलें. दत्तबाब बरो उलयला. दत्तबाबान एक बरी पॉझिटिव्ह एक विचार मांडलो, गोंयची संकल्पना सोंपची ना. हें म्हाका दिसता पॉझिटिव्ह आसा आनी ताजेर आमकां फुडली चर्चा करपाक मेळटली. एक ताणें एक बरी संद दिल्या. गोंय तुमी सोंपतलें, गोंय लोक वतले बितले म्हणपाची गरज ना. गोंय उरतलें, गोंयची काही तत्वां तरी उरतलीं. ह्या विशयाचेर आमी रोखडेच आतां ऑस्करा कडेन वचपा आसा. थँक्यू राजू. हांव प्रयत्न करतां कोंकणीन उलोवपाक, पूण मदीं मदीं हांव इंग्लिशीन फसतां, पूण प्रयत्न करतलो. म्हाजे विचार मातशे थोडेशे वेगळे आसतले, थोडेशे कॉन्ट्रोवर्शियल आसतले. कित्याक हो पर्यावरणाचो प्रश्न जो आसा पळय तो, शिक्षणाचो प्रश्न आसा पळय तो, टुरिजमाचो प्रश्न आसा पळय तो, वी बीन डिस्कसिंग दीस ओवर द लास्ट 20-25 or maybe 500 years. म्हाका फक्त 2 प्रश्नाचे जबाब मेळना. खूब प्रयत्न केलो हांवें. पोस्ट 1961 जगभर भोंव तूं, फिनलंडाची एक आयडेंटिटी आसा, स्विडनाची एक आयडेंटिटी आसा, भुतानाची एक आयडेंटिटी आसा, आनी गल्फाची एक आयडेंटिटी आसा, साऊदी अरेबियाची एक आयडेंटिटी आसा. आणि सद्दां आज कोणी पळयता तुमी, युक्रेन दे फायट ॲज युक्रेन अगेन्स्ट रशिया, विच फायट्स ॲज रशिया अगेन्स्ट युक्रेन. Nowhere in the history of the world, Sushila might correct me, have I found a history that is replete with Goans fighting Goans. So आमी व्हडल्यान म्हणटात की ओपिनियन पोल आमी जिखले ओपिनियन पोल एक तरेचे गोंय, आणि हारले कोण? दुसरे तरेचे गोंयकार. आमी दुसरी आमची व्हडली चळवळ कोंकणी आनी मराठी, थंय लोक बी मेले बी, उजो पेटलो, अशी इतले शांतपण प्रमाणे जावंक ना तें ती चळवळ. थंय पण कोंकणीवादी जिखले आनी मराठीवादी हारले. पूण जिखले कोण? गोंयकार जिखले. हारले कोण? गोंयकारूच हारले. सो हो प्रश्न जर तुम्ही सुटयना जाल्यार की गोंयकार आमी सगळे मेळून कशे जिखतले पळय ते एकठांय जावन, हो प्रश्न जर तुम्ही सुटयना जाल्यार, जे तुम्ही पत्रकार जे आसा, सरकार जे आसा, मिनिस्टर जे आसा, उद्योगपती जे आसा, कोणी जावं ते, हो प्रश्न जर समज सुटयना जाल्यार तुम्ही, तर ही संकल्पना जी गोंयची आसा पळय ती, इट विल नेवर, हावेवर मच इट माइट बी देयर इन थियरी, it will never come to practical fruition, because there is, you may keep talking about communal harmony and you may keep talking about social harmony and pat yourself on the back, but scratch the surface and you don't have social harmony. You do not have communal harmony in the real sense of the word. So this is something that we, the intelligentsia, or at least the so-called intelligentsia, I consider myself a duffer, but the so-called intelligentsia, the so-called economic powerhouses need to address this question. And दुसरी गोष्ट जी आसा म्हाका जी खूब महत्वाची, लोकशाहीची. आमी सद्दांच म्हणटात की लोकशाही जी आसा पळय ती सामकी गोंयकार सांबाळपाक सामको फुडें लोकशाही सांबाळपाक पळयता. But in the same breath we will say that the Portuguese rule was wonderful. Portuguese architecture was wonderful. Portuguese food is wonderful. The Portuguese people are wonderful. But if you believe in democracy, you cannot say Portuguese rule was wonderful. Portuguese rule is colonialism. And colonialism is the absolute antithesis of democracy. So you must understand the difference between Portuguese architecture, culture, and food and Portuguese rule. So please do not tell me, I used to fight this with my father and he used to almost get heart attacks every day. Do not tell me that you had a better life in Portuguese rule. That was just the privileged few. The rest of them did not. If you want real democracy, you must address this fundamental question. And the second fundamental question, before you come up to these great ideas of Goa, which everybody will talk about,
The second big question is, why did people support Marathi? Why are you still a Marathi writing journalist? Why are you still writing Gomantak? Because still we may love Konkani, hoy Konkani amcha काळजान आसा, पण Marathi is the language that kept the people of Goa fighting with keeping their culture preserved against the tyranny of the Portuguese. Very important to understand this point. So if Ukraine and Zelensky become such heroes today, is because they are preserving Ukrainian culture against a Russian onslaught. This is very important to understand the dynamics of why Bahusaheb Bandolkar became what he became, why the Maharashtrawadi Gomantak party became what it became, and why the maximum number of newspapers that sell in Goa are Marathi newspapers and not Konkani newspapers, is because the people of Goa, the ordinary people of Goa, the Bahujan Samaj of Goa, they kept Marathi alive in their hearts for 500 years. So never make fun of that and never say that that is not part of you. That is very much a part of you. आता मी पण मराठी शिकू लागलो. हा, मी पण जातो आणि माझं पेशंट सोबत जातो आणि माझं पेशंट मला सांगतं की माझं डोकं दुखतंय म्हणून, माझं लग्न नाही होतं म्हणून, माझं संडास नाही होतं म्हणून, ते पण सांगतं. मी पण मराठी शिकलो. गुड. तर मराठी शिकणार की कोंकणी शिकणार, किंवा तुम्ही ख्रिस्ताव आहे की तुम्ही मुसलमान आहे की मायग्रंट आहे की पोगो आहे, ते विषय महत्वपूर्णचा नाही आहे. काय विषय महत्वपूर्णचा आहे, गोयची ये संकल्पनाचा काय आहे, फक्त एक, आणि ही दत्ताबाब ते रेव्होल्युशनरी गोवन्स ते मुळे आहे ना, छोटे छोटे मुळे, ते आम्ही आमका सबक शिकणार. ते they are going to teach us a lesson, because there is only one idea of Goa, ladies and gentlemen, only one, and that is the land of Goa. That is the only thing, mati, goinchi mati ji asa, that is the only thing that can unite every single Goan together. Art, architecture, language, religion, customs will keep dividing us. Let us celebrate that diversity. But the only thing is land of Goa, and how do you preserve this land of Goa and build a memorial in the name of Claude Alvarez right now, not after he's dead. दोतर ऑस्कर रिबेलोन आपल्या शैलीन म्हज्या प्रश्नाक जाप दिवपाचो प्रयत्न केला. हांवें म्हणिल्लें गोंयची संकल्पना कितें, साश्टीकारांक वचून विचारात ते वेगळे मानतले, आनीक तिसवाडीन वचून विचारात ते वेगळे. हो रावता तिसवाडीन, साश्टीन वचून ताणें हें उलोवचें. उलयता म्हणून म्हाका हाजेर डिबेट जाल्ली जाय, म्हाका ह्याच हाजेर डिबेट जाल्ली जाय, आनी म्हणून आमी हांगा आयल्यात. आमकां एक वाक्य येता, एका पॉयंटाचेर येवपाचें आहा, आनी म्हणून तूं जें कितें मांडलें तें आय वेलकम इट. पूण म्हाका ह्या प्रश्नाची जाप दिल्ली जाय. मनोज कामतीन, मनोज यू आर ए एज्युकेशनिस्ट, तूं एका अर्दान नॉर्थांनी काम केलां, सावथांनी काम केलां. ही विसंगती कितें, तो जी पळय भास उलयता ती कॅथलीक उलयनात, तो फकत दोतोर ऑस्करच उलयता. हिंदू भास वेगळे उलयतात, तो आज हिंदूची भास उलोवपाचो प्रयत्न करता. वॉट इज दीस, गिव एन आन्सर टू हिम. दोतोर बाब जे उलयतात आनी हांव जे सांगपाचो आसा तातूंत वेगळेपण आसा, आनी देर इज अ डायकोटॉमी, देर इज अ कॉन्ट्रडिक्शन. कारण कॉन्ट्रडिक्शन हे इनहेरंट गोंयकारा भितर आसा. कारण पेडणे आनी काणकोण एक जावंक शकना. ताची सांस्कृतीक भास वेगळी, ताची उलोवपाची भास वेगळी, ताच्या हातांत वयल्यान पोट जे भरता तो ती साधना वेगळी आसा. सो म्हणून जर एक पेडणेकार जेन्ना बार्देस जाता ही गेट्स लॉस्ट, आनी सालसेकार येत जाल्यार ही फील्स दॅट ही इज अनदर कंट्री. करमळ घाटाच्या विरुद्धान जे लोक रावतात ते पेडणेकार म्हणटात ते तुमी कारवारा लागीं आसात, आतां हांव थंय कामाक आसा. बट यू अंडरस्टँड द डिफरन्स. काणकोणचे लोक जेन्ना करमळ घाट क्रॉस करून मडगांव येतात, दे आर इन डिफरंट वर्ल्ड. हे कित्याक लागून जाला, हे डायकोटॉमी, हे कॉन्ट्रडिक्शन कित्याक लागून जाला, बिकॉज वी ऑलवेज सेड गोवा इज अ कॉन्फ्लुएन्स, गोवा हो संगम. पण संगम गोंय अशें केन्नाच नाशिल्लें, लक्षात घ्या. कारण भाशेच्या मुद्द्या वयल्यान, संस्कृतायेच्या मुद्द्या वयल्यान, आमी ज्या पद्दतीन आमचें पोट भरतात त्या मुद्द्या वयल्यान आमचे प्रत्येक तालुके वेगळे आसात. आज सांग्याच्या मनशाक जर तुम्ही पणजे हाडून जर तुम्ही बसयत जाल्यार ही डजंट वॉन्ट टू टॉक टू यू, and you don't want to talk to him. You don't want to talk to him because you say that he is uncultured. He is not uncultured, but he doesn't want to mix with you. म्हाका मनोज बाब तुका मातसो इंटरप्ट करून विचारता, जुनी काबिजात आनी नवी काबिजात हांचे भितर काबिजात आनी नवी काबिजात ही पयलींच्या तेंपार आशिल्ल्यो. आता 62 वर्सां 60 वर्सां आमची लिबरेशन जावन खरें आमी एक तरेन हो कॉन्फ्लुएन्स आमकां दिसूंक जाय आशिल्लो, पूण तो कॉन्फ्लुएन्स जायना.
कारण ताच्या फाटल्यान एक महत्वाचो मुद्दो आमी ताच्याकडे सदां दुर्लक्ष केला. आमी गोंयकारांनी किंवा आमच्या पॉलिटिशियनांनी सदां इमोशनल मुद्दे वयर हाडल्यात, भाशेचो हाडूं किंवा महाराष्ट्रवाद हो हाडूं किंवा आनी कसले मुद्दे जावं, पण आमी एक मुद्दो जो सदांच दुर्लक्ष केला हो इकनॉमीक मुद्दो, इकनॉमीक सस्टेनेबिलिटीचो मुद्दो. म्हणजे जावं पेडणेकार जावं काणकोणकाराचो उद्देग कितें, आनी ताका आमी ऑन पार जर एका तिसवाडीकार किंवा बार्देसकारा बरोबर हाडटलो जाल्यार अनलेस इकनॉमिकली ही इज अपग्रेडेड, unless he is given an opportunity to uplift himself, he will never mix with you. पॉइंट. आज काणकोणकारांक जर तुम्ही पळयत जाल्यार ती आपल्याच धुंदीत आसात. आज पेडणेकार आपल्याच धुंदीत आसात. आणि जो डेव्हलपमेंट मॉडेल आमी आज जो काणकोणाक किंवा पेडण्या दिता हो तांच्या संस्कृतीच्या विपरीत मॉडेल दिता. काणकोण म्हणजे दर्या आणि दोंगर, काणकोण म्हणजे मिरसांग आणि नुस्तें, काणकोण म्हणजे कुमेरी आणि शेतकाम. ती त्या लोकांक जर आमी सडनली फॉरेन टुरिझम किंवा फॉरेन टुरिस्ट जर हाडून जर तांच्या माथ्यार मारले, थंय जर आमी ड्रग टुरिझम जर तांच्या माथ्यार मारलो जाल्यार काणकोण विल नॉट डेव्हलप इन इट्स फुल पोटेन्शियल. पेडणेकार हे शेतां भाटांत राबपी लोकांच्या घरादारांनी काम करपी लोक, हे गरीब लोक, तांच्या फाटल्यान तांच्या फुडें जर तुम्ही एंटरटेनमेंट सिटी हो मुद्दो जर हाडलो, इंटरनॅशनल टुरिझम डेस्टिनेशन म्हणून जर मुद्दो जर हाडलो, जर एक कंटेनर किंवा व्हॉट इज ए लॉजिस्टिक्स पार्क म्हणून मुद्दो हाडलो, ही विल सर्टनली फील आउट ऑफ प्लेस. म्हणजे एक तरेन एका सुत्रान बांदच्या परस आमी प्रत्येकाक एक आर्थिक मुद्दो दिला, तो तांच्या संस्कृतीच्या विपरीत दिला. So therefore comes the question of something called as sustainability. आणि हो सस्टेनेबिलिटीचो मुद्दो आमी विसरत गेल्या. म्हणजे ज्या पद्धतीत तुझी प्रकृती असा, म्हणजे द वे यू आर, यू गिव्ह मी सम ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन और यू डायवर्ट मी इनटू सम बिझनेस which where I will be comfortable with. मनोज बाबा हांव मातसो इंटरप्ट करता. तूं म्हाका गोंधळान घालता. पळय जुन्यो काबी जाती ह्यो ऑलरेडी डेव्हलपमेंट जाल्ल्यो. फॉर एक्झाम्पल साश्टी, फॉर एक्झाम्पल तिसवाडी, तांकां डेव्हलपमेंट नाका. ओके, आमी पेडणेकारांक कित्याक डेव्हलपमेंट करप ना? तांकां मोपा एअरपोर्ट जाय. आमचे पेडणेकारांक जेन्ना मोपा एअरपोर्ट नाका म्हूण सांगपा साश्टीकार गेल्ले, त्या लोकांनी धांवडावन गेले. लक्षात घ्या कित्याक लागून ताणें नाका म्हणलो. पेडणेकारांक जेन्ना तुम्ही इतलेशा वर्सां कसलीच एम्प्लॉयमेंट किंवा डेव्हलपमेंट ऑपॉर्च्युनिटी दिली ना, एक्झॅक्टली त्या वेळार जे मेळ्ळे ते ताणें घेतले. करेक्ट. तेन्ना वेन यू शोड देम दॅट देर इज एन एअरपोर्ट विच इज कमिंग, यू टूक इट अप. दे टूक दॅट पर्टिक्युलर ऑपॉर्च्युनिटी नॉट नोईंग दे डोंट फिट एक्झॅक्टली इनटू दॅट पर्टिक्युलर कल्चर. मनोज बाब, तुम्ही अशें म्हणपाक सोदता की जो इकॉनॉमिक डेव्हलपमेंट जावचो, does this have to be a taluka wise development economic model, or are we failing to give a holistic model of economic development for the whole of Goa? Is this the problem? Yeah, the problem is that we are thinking holistically, but we are not talking about the regional aspirations. Please understand, एक गोंयचो एक होलिस्टिक मॉडेल जर संबंध गोंयाक लायलो जाल्यार तो काणकोणाक जर सिद्ध जावंक शकता जाल्यार तो पेडणे जावंक शकना. जो मॉडेल धारबोनाड्या जो सक्सेसफुल जातलो तो तुजो कोस्टल बेल्टाक जावपाक शकना. सो रादर देन थिंकिंग होलिस्टिकली, थिंक इट फ्रॉम द सस्टेनेबल. मनोज बाब, तुजो पॉयंट तुवें मांडलो, हांव तुजे कडेन परत येतलो. म्हाका ह्या विशयाचेर आमचो वजरीकारा कडेन वचपाचें आहा. प्रकाश वजरीकार 2 एलिगेशन्स हांणी केल्यात. दोतोर ऑस्कर रिबेलो. एक एलिगेशन, तुमी मराठी गोंय, तुमी तांचेर कोंकणी कितें छापतात कळ्ळें तुका? हे मराठी, आनी तो म्हणटा मराठी परंपरा आसा, मराठीचे 500 वर्सांचे ताणें शब्द वापरला. एनी हांव इशू तो न्ही. म्हाका हाका धरून दुसरो गोंय, हे पळय जुने काबी जाती, तांकां विकासाचो अधिकार आसा अशें तरेचो एक पॉयंट ताजे कडल्यान आयला. आनी आमी जेन्ना होलिस्टीक गोंयचो जेन्ना विचार करतले तेन्ना एक पॉयंट तो बरोबरच आसा. ह्या तालुक्याक विकासाचो अधिकार आसा. आनी मायनींग संदर्भांनी आमी जेन्ना विचार करतात तेन्ना विचार मायनींग नाका तशें म्हणूं शकना. कारण ऑलरेडी साश्टीकाळकारा कडेन पयशे आयल्या. ह्या मायनींग बेल्टान लोकांक पयशे नाका. सो ह्या प्रश्ना कडेन तुका हांव प्रश्न विचारपाचें कारण फक्त कोंकणी लेखक म्हणून न्ही, बहुजन समाजाचें चित्र, बहुजन समाजाचे उत्फरके तूं तुज्या साहित्यान मांडटा. त्याही संदर्भात म्हाका तुजे कडल्यान हें मत जाय. पयलीं दोतोर रिबेलोन हय. जो मुद्दो मांडलो मराठीच्या संदर्भात, तो ताचे विशीं थोडेशें सांगता
की गोंयांत जी एप ओरिजिनल जमात आसा तांची म्हणून स्वताची एक भास आसा. अजून मेरेन कोंकणी लोकांनी सुद्दां ती भास समजूनच घेवंक ना. तांची एक जाण भास म्हणून आसा. आमी तेजो अभ्यासूच करूंक नासतना डायरेक्ट आमी मराठी आनी बाकीचे इतल्या 15-16 राजवटींनी आमचेर जे तरेकवार मल्टीकल्चरल आमी जे ट्रेंड्स आपणावन घेतले तातूंतल्यान आमी मल्टीलिंग्वल जाले आनी चडांत चड मल्टीलिंग्वल जावपाचो प्रयत्न आमी पोर्तुगीज राजवटीच्या पयल्या काळांत केला 16व्या-17व्या शेंकड्यान. इतलें की आमचे कडेन मोसेन्योर सेबेस्तियान रुदोल्फ दालगाद सारको जो 20-22 भासो देशी आनी परकीय भासो शिकलो, पोर्तुगालांत वचून भारतांतलो पयलो संस्कृत भाशेचो प्रोफेसर म्हणून थंयसर वावुरतालो तो. ह्या संस्कृत भारतीच्या प्रचारकांक सांगपाची गरज आसा. हांवें सांगलें तांचे व्यासपिठार, तुमी जे संस्कृत भारती म्हणटा पळय, गो बॅक टू द चर्चीस आनी ती मिसां आयकात म्हणून. ती सगळी संस्कृतूच आसा म्हणून. एक्झॅक्टली. आनी गोंय म्हणटा पळय तें थंय आसा म्हणून. ते पातोळेच्या फेस्तांनी म्हणजे हिंदू गेले आमच्या घरांतली लाटफणी वचून जेन्ना क्रिस्तांवाच्या घरान आमी नेवऱ्यो लाटतात आनी तेंची मागीर सान्नां आमी खाता, हें ओरिजिनल गोंय थंयच आसा. थंय मेरेन आमी पावना अजून. आनी दुसरो मुद्दो आसलो तुमी सांगलो तो जमनीचो. एब ओरिजिनल लोक आनी जे आमचे ट्रायबल्स आसले पळय त्या ट्रायबल्साच्या जमनीचेर जो कब्जो करपी उच्चभ्रू समाजान ह्या जमनीचेर जे हल्ले केले तातूंतल्यान हो भुरगो जमात जी आसा ती घाबरली. कारण तांचे कडेन लोकवेद सोडून आनी कांयच नासलें. आनी लोकवेदान फक्त एकूच शिगम्याक मेळटा त्यो गाळी आसल्यो. तांचे कडेन शस्त्रां नासलीं आनी गिन्यानूय नासलें. गिन्यान फक्त तुमी वांटून घेतलें पयलींच्याक. ताजेर तुमी डॉक्युमेंट्स बदलले. इवन भाऊसाहेब बांदोडकराच्या काळांत सुद्दां लँड टेनन्सी एक्ट तुमी हाडलो, म्हणजे भाऊसाहेबान हाडलो. तातूंत केअर टेकर नांवाचो शब्द मागीर कसो आनी कोणी घुसडायलो त्याची जापूच मेळना म्हाका अजून. आयज 60 वर्सां जालीं गोंयच्या कुळ मुणकारांचो आनी जो शेतकारांचो प्रश्नूच मिटना. लोकांक देंवचलो जाल्यार जागो ना. हांवें अशी कांय हें पळयलां की पाऱ्या भितर हें आसलें कोळी आसा ते खणपाक ताका भाटकार दिनासलो. अशा शोशणांतल्यान जर ताका मुक्त जावपाक जाय जाल्यार ताका मुक्त जावपाक एक श्रद्धेची भास जाय पडली आनी ती ऑल्टरनेटीव म्हणून तांणी 10व्या शेंकड्या उपरांत महाराष्ट्रा कडल्यान उसणी घेतली, ती मराठी. दॅट इज बिकॉज मासीस ते संत तयार जाले आनी तांकां दिसलें की हे मासीस आपले आनी आपली भास उलयता आनी त्या खातीर ते लागीं गेले. नॉट बिकॉज ऑफ दे हॅव लेफ्ट द कोंकणी. ही भास म्हाका लागींची म्हणून तांकां ज्ञानेश्वर लागीं दिसलो, तुकाराम लागीं दिसलो आनी ते कनेक्ट जाले थंयसर. ते कनेक्ट जावप म्हत्वाचें. असो आमचे कडेन एकूय संत तयार जालो ना. संत सोयरोबानाथ संत सारको कुट्टाळेच्यान हांगासर येयलो कन्वर्शन जाता म्हणून आनी हांगाच्यान तो गेलो आनी सावंत पालयें वचून रावलो. म्हणजे तो आपलेच स्वताचें हें घेवन गेलो. तेणी थंयसर रावन खरें म्हटल्यार आमकां एक बळगें दिवंक जाय आसलें की आमी रावया आनी एक सांस्कृतीक गोंय हांगासर घडोवया. जशें भाशीक गोंय घडोवपाचें आमचे कडेन उरलें. आयज तुमी पंजाबाक तर पळयशात, पंजाबाक सुरवातीच्या काळांत गंवाच्या शेतांनी काम करपाक जे मजूर लोक आयिल्ले बिहार आनी युपीचे, आपले बिहार आनी झारखंडचे लोक किंवा युपीचे लोक, ते तांच्यो पिळग्यान पिळग्यो थंयसर सेटल जाल्यो. तांच्यांनी आपली भास म्हणून पंजाबी आपणायली आनी पंजाब युनिवर्सिटीन ते पंजाबी भाशेचे प्रोफेसर म्हणून काम करतात तितलेच लागणुकीन. अशें आमकां गोंयांत दिसता काय कितें? जें गोंय विद्यापीठ आमी स्थापन केलें तातूंत कोंकणी खंय आसा, गोंय खंय आसा? स्कूल ऑफ बिझनेस स्टडीज इज विदाउट कोंकणी. आमी तुजे कडेन येतले प्रकाश बाब. म्हाका जाय दोतोर सुशिला मेंडीस. सुशिला बाय, गोंयच्या सांस्कृतीक आनी सामाजीक प्रश्नाक फुडो करतना हे सगळे प्रश्न परत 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 येतात. हांवें मांडले न्ही, गोंयची संकल्पना एक आसपा जाय काय ना. गोंय एक बाकी आमी ठरोवया, हो वेगवेगळे भाशीक मुद्द्यार झगडया, आर्थीक कसो विकास जावचो तो ठरोवया, आमकां मायनींग कशे तरेन करतले ठरोवया, टुरिजमाचो एंगल ठरोवया, सगळें करया. पूण एका कांय मुद्द्याचेर एकठांय येवन आमी विकास किंवा गोंयची संकल्पना कित्याक ठरोवंक शकनात? सोशल कल्चरल ह्या विशयान तूं आमकां सांगूं शकता? देव बरें करूं राजू बाब. जेन्ना हांव चिंत्ता की माय व्यू ऑफ गोवा, म्हाका दिसता तीन डिविजनां हांव सेपरेट करता. एक जमीन, दुसरे लोक आनी तिसरी संस्कृताय. आनी जमीन जेन्ना तूं म्हणटा न्ही तेन्ना हिस्टॉरिकली द टेरिटरी ऑफ गोवा हॅज बीन इवॉल्विंग डावन द इयर्स. Pre-Portuguese, you have the Bhojas, Shilharas, Kadambas, and even in Portuguese Goa, you have in the up to 18th century the new conquests, and the old conquests of Bardes, Salsette, and Iliash, and the new conquests. These are two different Goas, and Goa is not a monolith.
It is made up of different land, different people, and different cultures. Yeah. We just have to learn to accept it as ours. And when we talk about land also, everybody comes here to see the beaches. As a history person, I'm pained because there is in Usgadimal, Pansaimal, petroglyphs. If I go to other parts of the world, you pay money to enter cemeteries like in Hyderabad. The Nizam Shahi dynasty has so many mini Taj Mahals. We have these petroglyphs which are world having value, but people stamp on them. So, with regard to the land also, I'm pained about how the village identity and city identity of Goa has been affected. City identity we can sacrifice to some extent. But village identity, take the example of Kandoli and Kalangut and Kolva. Can the villages handle this of one building with so many people, and can the panchayats handle this? And then you have Dr. Subodh's garbage problem and other problems. When it comes to people, I think I need to make mention here the ill effects of the opinion poll. Everybody opinion pollak बरी शाबासकी दिता की कोंकणी सांबाळली, गोंयकारपण सांबाळलें, पूण म्हाका दिसता तातूंतल्यान अशें जालां की the Konkani speaking areas and the Marathi speaking areas have become absolutely opposite. And this is shown even in the elections today. That people in the Barde Salsit, they vote for the Congress. They are traditionally people voting for the Congress. But in the new conquest, you find the places like Madkai, Kankon, Visholi, Sattari, either MGP or BJP. So this divide has been there, according to me, in my reading of history, after the opinion poll. When it comes I have a different view on this. I have been told by Dr. Peter Ronald D'Souza and supported by some of the thinkers of Goa who have studied on this issue, especially Parag Parab is studying on this in the Goa University. He says that Portuguese'ank Bardes wasopache ashille. This is some 150 years back. So they opened the gates of Maharashtra. सारखे तुझे अभ्यास जावपाची गरज आसा, पूण ते डेमोग्राफीक स्टडीज चालूच उरतल्यो. Yes. पूण जेन्ना एका गांवांक एका स्टेटांक लोकूच उरुना, सगळो स्विंडना पावता, युरोपा पावता आनी बाकीचे लोक, तुजी संस्कृती कोण सांबाळटलो? गांव एम्प्टी जाल्या. सो इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगा आसपा जाय. People should not be forced to leave Goa. They don't love to leave Goa. I have two girls who didn't get jobs in Goa. When other people were applying GRE exam, other exams, they were not applying for those exams. And we realized that they don't want to go outside Goa. But as per their engineering or whatever qualifications management, they had to leave Goa, not out of choice. So, anga infrastructure asल्यार गोंयचो लोक हांगा उरतलो. आनी गोंयकारपण जें आमी म्हणटात ते सगळे गोंयकाराचे खांदार आसतले. सुशीला बाबा हांव तुजे कडेन परत येतलो. म्हाका होच प्रश्न घेवन आमचो डॉक्टर क्लाउड आल्वारेसा कडेन वचपाक. आनी नाव टुडे आय वॉन्ट टू एक्ट लायक ए डेविल्स एडवोकेट. क्लाउड बाब तूं अपोज करता मायनिंगाक. ते पाळयेचे लोक इतले गरीब, तांकां विकास नाका. ताणें म्हणटा तसो विकास तुमगे साश्टीकारांनीच केला. तांचे कडेन 2-2 गाडयो, येदे व्हडले बंगले, तांकां नाका विकास. एअरपोर्ट पेडणेकारांक नाका, ताणें पयशे करप ना, तांचे कडेन गाडी नाका घरा. आनीक तूं मायनिंगूय नाका म्हणटा, तूं टुरिजमूय नाका म्हणटा, तूं सगळ्याक अपोज करता. आनीक ताणें म्हणटा तशें कांयच इन्फ्रास्ट्रक्चर येना, बिझनेस येना गोंयांत, कारण बिकॉज ऑफ यू हॅव स्टॉल्ड एवरीथिंग. Indictment or something. Discussion about Sankalp, visions of Goa, ideas Yes. of Goa. I will, more than vision, I will say गोंयची संकल्पना, idea of Goa. हांव कितें म्हणटा, आमी we never ask the people what the sankalp they have. We have got as intellectuals. आमी युनिवर्सिटी गेल्यार, आमी सगळे खंयच्या कंपनीन भोंवल्यार, कॉर्पोरेट एक्सपिरियन्स आसले आमकां, आमी सारको दुनियाभर भोंवन आयल्यात आमी. आमकां बरी संकल्प आसतली. बट आय हॅव सीन नाव टुडे अगेन इन माय ना पूण म्हाका परत इंटरप्ट करता. तुवें म्हणलें लोकांक विचारूंक ना. लोकांक विचारप म्हळ्यार कोणाक? हांव म्हणटा नागरी समाज.
गोंयचो NGOs गोंयचे लढवय लोक हांकां न्ही ताणें एकटें येवन आपलो प्लॅन कित्याक ठरयना. तूं म्हणटा मायनींग जे पळय जाय ते म्हणटा सस्टेनेबल जावपाक जाय. ते मडगांव रेनबो म्हणून एक ग्रुप आहा ते म्हणटा मायनींग टोटली बंद करात. तुमी एका हाजेर येयात न्ही, सिवील सोसायटी गोंयची एका मुद्द्याचेर येना. फॉर एग्जाम्पल आय विल गिव ए गुड एग्जाम्पल ऑफ जर्मनी. जर्मनी जेन्ना रिएक्टरान भितर प्रॉब्लेम जाले थंयचे सिवील सोसायटीन एकमुखान सांगलें आमकां न्यूक्लियर पावर नाका आनी जर्मनीक ते करचे पडले. हांगा आमची सिवील सोसायटी कोण विचारना. एवरीथिंग इज डिसायडेड बाय द गव्हर्मेंट. वाय यू हॅव अलाउड गव्हर्मेंट टू डिसायड? See, that is a wrong thing to say. Normally, all the agitations in Goa have come from the common people, from the Bahujan Samaj, from all the Dalits. Now you take Melali is a very classic case. You take Konkani agitation. No, Medavli you said, but then again people are electing Vishwajit Rane. Whatever it is, I am saying that you look, see, I as a Democrat, I look at how ordinary people behave. I have no interest in politicians and I have no interest in government. All my life for the last 50, 60 years, I only observe how people behave and what are their problems. So they come. Today there were Maya people had come to my house. Yesterday Pisurland people had come. They come from very far. Pakistan येतात. कितें म्हणतात? तो तरी कितें तरी करतलो. Whatever it is, Yes. at least he will give us a frank opinion आमकां कितें जाता, कितें शकता, कितें शकना म्हणून. Correct. So they come. But I am not interested in that. Why म्हणटा म्हणजे you have already given me enough of PILs to argue. Yes. आनी म्हाका न्हिदपाक एक म्हाका वेळ मेळना. आयतारा दीस म्हाका वेळ मेळना. रांदपाक म्हाका वेळ मेळना. आनी तूं आतां आनीक 2 दीस तूं आनीक 2 PIL तूं चिंतूना. What can I do? People are coming to my office because they have a genuine problem. आता मायेचे लोक म्हणटात आमकां आमचे सगळं धूळ खावंक पडटा परत. Correct. पिसूरले लोक they object to some mining. Police come, beat them up, put them in the lockup. These are ordinary people, Baba. These are not people from university. ते आमचे गांवचे लोक. They are dressed in Kunbi saris, old type. पण क्लाउड हांव जाणा. Very simple No, but folk. this मये इशू आय नो. एकच सांग मयेकार एका दिलान सगळो मये गांव जर उबो रावलो आनी आतांणी म्हणलें आमकां मायनींग नाका अशें कित्याक जायना? ते म्हाका जाय सर. म्हाका जाय सर. Because you are part of Nagari Samaj. How do I know? You cannot blame me I will give you. for Oh, yeah. not encouraging people to get together. I mean, even as NGOs, Yes. we have all worked together. So you give the example of Nylon 66. Nylon 66 आम्ही सगळे NGO आम्ही एकठांय Exactly. आम्ही बंद तो केले. बंद झालो. Exactly. So that is what I keep saying. If you want, you talking about the sankalp is in the people's heads, and they know what they want. They know that if a particular project is going to come in their village, they know what their position is. Some people Yes. will make a deal, but the rest of the public will know what is going to be the effect on their health, their economy, their status, and their position. आता तुवें एअरपोर्टाचे चर्चा केली. हय. Airport is going to be the project that will wipe out Pedne. Everybody knows. Wipe out from east to west. Pedne वयतलो. आता तो रस्तो बांदता तुमी पळय ताका कांय परमिशन ना कांय ना. एनवायरमेंट क्लियरन्स ना कांय ना. तो बेस्ट रस्तो मिशिनां हाडले ताणें सुरू केले. आनी तांची कितें एटिट्यूड कितें आहा कॉन्ट्रॅक्टराचो आमकां फायन फारीक करूंक पडटलें न्हू. आमी फारीक करतले. जावं दे आमी 500 झाडां 1000 झाडां आमी मारून उडयले. कितें करतले ते? आमकां फायन फारीक करूंक पडटा. आमी घालता आमी पयशे. कांय पयशे ना बिकॉज वी आर बिल्डींग नॅशनल हायवे 6.5 kilometers. इट इज गोइंग टू कॉस्ट द गव्हर्मेंट 800 crores. तो आमचे पयशे न्ही ते सरकाराचे पयशे ते सेंट्रल सरकाराचे पयशे. So there is no issue. But the people are seeing the violence now in their daily life. Those people who came for the public hearing Yes. and drove out the people from South Goa saying आमकां एअरपोर्ट जाय. तेच लोक आता आमच्या ऑफिसान पावल्यात कित्याक Yes. आमकां रस्तो नाका. रस्तो आनी एअरपोर्ट एकूच न्हू. Yes. But now they are seeing, now we have got a whole lot of lands which have been purchased by this Jaidev Modi and company all around the Airport. new airport, not airport, the highway, because once you're on the airport, you cannot do anything. Yes. The airport, the high express highway comes first to the properties of Jaidev Modi. Yes. ते सगळे आता 2-3 वर्सांनी घेतला. So after some time, people of Pedne will have no place
in Goa. They don't understand, and it is very difficult. Our elite, आमी सगळे फुडारी म्हणटात, आमचे सगळे इंटलेक्चुअल्स म्हणटात, गोवा युनिवर्सिटी म्हणटात, तांच्या मुखार वचून तांकां स्पश्ट करूंक ना कितें म्हण तुमच्या फुडाराक कितें जातालें म्हण तुमकां हांगा जागो आसचो ना उबे रावंक. हय निलेश बोर्डे तूं युनिवर्सिटीक रिप्रेझेंट करता आनी ताजे परस फुडलें तूं गोंयच्या विकासाचो बिझनेस वायज आलेख मांडटा. तूं कॉलेज शिकयता बिझनेसान लोकांनी येवचें. कसलें गोंय तुमी निर्माण करता? गोंयच ना. म्हगेली सायजी मातशी व्हडली आसा पण बेटे बिकॉज ऑफ प्रकाश सर आनी सगळे पॅनलिस्टाक लागून म्हाका बेटे पंचिंग बॅग कशी वाटपाक लागला. एवरीबडी इज पंचिंग गोवा युनिवर्सिटी. Now, that's a very valid point. But I think, let me just start off with the very basics. I think when you talk about holistic view or ek goinchi sankalpana, my take on it is a very simple one. I think you've got to look at this sankalpana on various fronts. Ek manje, you have to look at it economically, you have to look at it socially. Why do I want one social kalpana? Because why can't I have diversity in society? Diversity is okay culturally, but आमकां mining जाय काय ना? आमकां mining कशें जाय? आमकां tourism. It's got nothing to do with no, but society. then it reflects. Then it reflects on the survival of Goa. Correct, but then what you're talking about now is the economic part of it. Economic. Now let's speak economic. There is nothing called politics, social, cultural. Something is equal. Politics is everywhere. Economic is everywhere. So I'm coming to that. So let me just tell you this, that economics is a mother of all this. Yes. Whether we like it or we don't like it. Even land. If land has become such an important and a focused point, it is because of the economics involved behind it. Now, if you want to control this economics part of it, you have to be in power. If you want to be in power, you cannot allow people to get united. I think that's a very simple, commonsensical term. So as long as you're going to have politics, you're going to have people who are going to divide us. You are going to have people who are going to say you fight with each other, because unless we fight with each other, nobody can take advantage. So that's going to be a major point. So you have to understand this, that amka makad korta. These politicians who are there, amka makod korta. For example, Kashmir files. I was just trying to talk about it with some of the people on my friend group, school group. You know, they were talking very emotionally about Kashmir files and things like that. So they were a bit of conflicting views that came up. Point is not that. Point is both. So I just told them this, that in a movie called Lucifer, in Malayalam film called Lucifer, Mohanlal has a very beautiful dialogue. He says the conflict is not between the good and the evil anymore. The conflict is between the evil and a lesser evil. And the point is, people are now choosing, or in their perceived notion, a lesser evil. Now coming back to this, if I have got to look at it, Goa University, I'm not sure, I will not speak about it on that, but I would rather say that if there is somebody who's got to go back to society and apologize, I think it's people like me, who are teachers, who have got to go back to the society and say we are sorry. And the reason why I'm saying we have got to go back to the society and say we are very sorry is because for some reason we are only talking about 4 pillars of democracy. We are talking about the executives, we are talking about the politics, we are talking about the judiciary, and we are talking about the media. But these 4 pillars can't be Trishanku. They have to be solid on the ground. They have to have a perfect foundation. Who is that foundation? That foundation is education. It is very easy for Prakash Vazirikar to get up and ask me, Goa Business School and how much Konkani is happening. I want to ask Mr. Prakash Vazirikar, what have Konkani people done for making Konkani a world famous language? Why is there no Sahitya as rich as Bengali and as rich as Marathi in Konkani? So point is, sitting down and conflicting about something is going to be a very dangerous thing. Second thing, I will tell you how politicians work on this. Politicians work on this with a step ahead, and they say that I want to take advantage of your conflict by adding or attaching economic benefits along with it. Now what does it mean? If I am of a particular community, I get some sort of a benefit in some places, whether it is academic admissions, whether it is promotions. Like for example, I would love to hear from someone like Dr. Oscar. Basic education
you have somebody given benefit, I completely understand. At higher education level also. So hasn't that time passed enough for a person to come to a level playing field? Does it take so long for a person to come to a level playing field that even if I want to take an admission for MD and MS, I have got to give a benefit? If I have got a particular benefit, see, once you start attaching economics to it, people start getting fragmented. And when people start getting fragmented, you start having concepts like asmitai. Asmitai is a very beautiful word or a symbol given to people just to maintain the identity. And why are those people willing to maintain, wanting to maintain the identity? It is because of their commercial, their commercial downhill. The day the people kind of get economically developed, they get economically uplifted, that is a point in time people will not bother about it. Why will people bother about it? So the point is a very simple one. You have had Goa, which has got absolutely no policies, and I've got a PhD student who has just submitted a thesis on this. There have been ad hoc policies. I will completely disagree with someone like Professor Kamath who gets up and says, why should a foreigner be brought in? I think in France, one of the most important things that work on a tourism is an international tourist going on to wine festival. Who manages those wine festivals? These are those local people out there. Why can't I take a foreigner who has come from Britain into my paddy field and show him and take him and give him that experience? That is tourism also. We are not thinking about it. We are still caught up with, why am I supposed to do this? Why am I supposed to do that? There is also a concept in management which is called as a tourism area life cycle. The day you start developing, the market forces start playing its role. You start feeling that there is profit and you start having investment coming in from all over the place. People see money, it will be like honeybees who will just kind of come and attack you, because that's the place. And unless that entire thing is squeezed out, they will not rest in peace. And that is where the government intervention needs to be there. And that is a point where the governments need to bring in deliberate strategies, because unless the government brings in those deliberate strategies, you will not. Government will never bring. You have answered your question. And that is you where, answered. Our civil society doesn't have a pressure. Sir, I come from Panji. Why government will do Sir, it? I come from Panji, and it pains me that when you go to a very educated colony in Panji, the voting happens because there is somebody who has done a tarring of the roads in the colony. Yes. Colony maintenance position. Victor Rao Ferra, हांव तुझे राईट टायमार आयलो, तुका हांव पेल्यान दवरना. आमी संकल्पनेचेर उलयतात आनी सगळे म्हणटात कोणाक जाय, खंयचे अजून डेव्हलपमेंट जालें ना, कोणाक इश्यूज अस्मितायेचे पडून वचूना. मागीर आनी कित्याक गोंय सांबाळपाचें? आमी कित्याक गोंय वेगळें दवरिल्लें? आनी आज आमी एकठांय कित्याक येनात? कित्याक आमी जालें तेन्ना महाराष्ट्रात वचपाचें बरें? सगळ्यांक महाराष्ट्र जाय अशें दिसपाक लागलो म्हाका. Of course, everybody is speaking about no language and I mean, 1967 and we would have been happy. I would have been the editor of a big paper. Why I should be here? Why I should be here? You answer, sir. In this, I want you a very holistic view, Ajay. पण एकच मिनिट राव. तुका हांव मातसो परत एकदा हाडयता. एक इंटरेस्टिंग चर्चा जाल्ली आसा आनी इंटरेस्टिंग आतां अशें लेवलाचेर जाल्लें की म्हाका दिसता गोंय आमकां एक दिशा आमी ठरयतात, एक क्रॉस रोडाचेर पावले, आमी खंय वचप. आनी अशे वेळार हांव आमचो विक्टर भाऊ फेराव जे डीन आशिल्ले राष्ट्रवाद सेमिनारीचे, आनी ताणें हाजेर फक्त गोंयचे नजरेन न्ही, एक जागतीक नजरेन तो एक आलेख ताणें घेतिल्लो आसा. पूण तांचे कडेन वच्चे पयलीं हांव घेता एक ल्हानसो विसव. तुमी खंयच वचूं नाकात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टीव्हीच्या वतीन तुमकां सगळ्यांक हांव परतून एकदां येवकार दिता. आमचो विशय आसा हेचे चर्चेचो गोंयची संकल्पना, द आयडिया ऑफ गोवा. आनी हांवें इतले तज्ञ हाडले, म्हाका दिशिल्लें की पयलीं सगळे म्हजे एकमत जातले सगळ्यांचे आनी आमी कशें ते चलयतले. पळयलें हांगा इतली डायवर्स, म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकार घेतलो जाल्यार ताचें वेगळें मत. म्हणून तर साश्टीचें वेगळें, हिंदूचें मत वेगळें, क्रिस्तांवाचें मत वेगळें, कोणाचें बार्देसकार वेगळो, जुनी काबिजात वेगळी, नवी काबिजात. अरे दोतोर आमकां कशें तरी एका मार्गार हाड. कोणूच सगळे हांव म्हणलें तशें ना जाल्यार आमी महाराष्ट्रांत वचपा आशिल्लो. ओपिनियन पोल कित्याक घेतलो? म्हाजें सांगपाचें अशें आहा की वी शूड नॉट हॅव अ क्लोज्ड आयडिया ऑफ गोवा. द आयडिया ऑफ गोवा इज नॉट लायक दीस. येस. And we have to reach that point. Thinking today,
आदल्या तेंपार आमी प्लेटो म्हणून फिलॉसॉफीन शिकताले आनी प्लेटो कितें म्हणटालो रियल वर्ल्ड ही थिंगा खंय आहा आमी कॉपी मारपाचें ताका. आयज आमचें दुर्दैव हेंच भारतांत रियल हिंदुइजम ही थिंगा खंय आहा आमी कॉपी मारूंक जाय हांगा. Everywhere we are deductive people, whether we are caste minded, whether we are Goa, deduction. Where is induction? Induction, तुमी तर सायन्सान तान आयलोले मनीस आहा. Goa is an inductive process. I make Goa and Goa makes me. We Goanize each other. ही भूंय जी आहा ती म्हाका गोंयकार करता आनी हांव तें गोंय घडून हाडटा. वाह, वाह. ही रिलेशनशीप This is the म्हजी concept. Yes. हे माथे कडेन आसा आनी ह्या पासत आय लायक टू प्लुरलायज गोवा. आय डोंट लायक टू कायंड ऑफ सिंगुलरायज गोवा इंटू वन मोनोफॉर्मिक वन कलर यू यूज्ड. Nice. We need multicolored Goa. In fact, we are thinking seriously about this matter. How an outsider is outsidered. There is an outsider, yes. You can outsider the outsider. हें की आमी करता आमकां वेंगोवपाक आमची वेंग व्हडली करपाची गरज. आनी ह्या पासत वेदर इट्स इकॉनॉमीक इश्यू पॉलिटिकल इश्यू वॉट एवर डिवायड्स is bad for all of us. We must accept that culture, like Father Victor has said, is not monochromatic. It is not one thing. That is all culture true. is Let- myriad, let is you myriad. answer to this. So accept a rainbow of culture that is Goa. That is all Do true, not try to make but it then- monochromatic. but then That will not work. The attraction is the language and अस्मिता. अशें आसा म्हाका दिसता. दोन चित्रां दिसतात म्हाका दिसता. एक जो गोंयांत क्रिस्तांव बहुजन समाज जो कोंकणी शिकता Correct. आनी हायर लेवल पर्यंत शिकता. स्टॅटिस्टिक्स जर काडीत हायर लेवल म्हणटा जाल्यार तो हिंदू बहुजन समाजा पेक्षा जास्त आहा संख्येन आनी तो देवनागरीच्या माध्यमांतल्यान कोंकणी शिकता. नॉट द भारतीयत्व ऑफ द हिंदुत्व पीपल. This is the truth हे of today. वेगळें भारतीयत्व शिकतात आनी आमी शिकयतात. वी स्टार्ट विथ दॅर इज नथींग कॉल्ड स्टँडर्ड कोंकणी. दॅट इज नथींग कॉल्ड यू रायट वॉट एवर यू You वॉन्ट like, टू रायट. yes. वी Because हॅव the बीन language is एक्सेप्टिंग evolving. पॉलिसी एट द युनिव्हर्सिटी लेवल. तुका जाता ते बोलयेन बरयत. क्रिस्तांव भावांचो आमचो प्रश्न. Can I interrupt you, Prakash sir, here? If that is true, why do you want to separate Dolgado Kokani and Devanagari Kokani? Kokani is Kokani. Why there should be a different मनोहर award? पर्रीकराचे क्रिएशन ते No, म्हणजे सॉरी फॉर सेईंग तुझ्या मनोहर पर्रीकराचे क्रिएशन ते ज्या दालगादान सांगली की देवनागरी लिपयेच्या माध्यमातूनच कोंकणी सामकी स्पष्ट आणि भारतीयत्व व्यक्त करूंक This is the मेळटा. one, yes. ते तुम्ही डायवर्ट करतात आणि ताच्या जस्ट ऑपोजिट वचून दालगाद कोंकणी अकादमी ओनली बिकॉज तुम्ही फायनान्स मेळोंक जाय म्हणून Exactly. ग्रांटी मेळपाक जाय म्हणून Dalgad was the Dalgad was the Devanagari. strong- Dalgad Academy is are not- you trying to therefore tell me in front of people like Claude Alvarez and Dr. Oscar Ribello, who were basically people who completely upheavaled Goa, that you all couldn't get together and fight for it? ना You people were divided as well. That is true. You people were divided or not That- that divided? is true. मातूय That is ना. true. How did this happen then? मातूय ना. How did you allow it to आम्ही happen? आम्ही त्या काळजाकडे पावता. आमचो- म्हज्या मनोहर पर्रीकराकडे बोट दाखोवचे परस तुमच्या भितरल्या लोकांकडे तुम्ही कित्याक बोट दाखयनात? तुम्ही कितें करताली? आम्ही अजून फाईट Fine, करता I'm saying I came and I took over. Chal, I'm saying I came and आतून took fight over. करता. Why did you allow me to take over? प्रश्न असो आसा की क्रिस्तांव समाज आयचो जो आसा पळय एज्युकेटेड क्रिस्तांव जो आसा तो सभे माजार आपूण कोंकणी उलोवपाक लसता हेच्या खातीर की ताची आपली डायलॅक्ट कळत म्हणून. तो आमकां सरळ सांगता की आपूण साश्टीचो म्हणून कळत पारदेशचो म्हणून इट इज बेटर टू स्पीक इन इंग्लीश म्हणटा तो. आनी तांणी तें सोडूनच दिलां. आतां कोंकणी सुद्दां नांवां परते कोण शिकपी भुरगो जो आसा तो आपलें जें वेगळें मूळ सोदता हांगासर जे 200-300 वर्सांनी इन्क्विजिशनाच्या काळान आमचें नश्ट जाल्लें आसा. हें कारण आसा दोतोर ताच्या फाटल्यान की आमी मराठी सुद्दां कित्याक एक्सेप्ट केल्ली पळय ती. आमचो सगळो क्रिस्तांव बहुजन समाज 60 उपरांत मराठी शिकलेलो आसलो आनी अजूनय शिकता तो मराठी. क्रिस्तांव समाज कोंकणी उलोवपाक लजता हेका कारण आसा. क्रिस्तांव समाज सालसेतीची कोंकणी घे आल्दोणीची कोंकणी घे जे स्कुलां शिकयतात ती कोंकणी देवनागरी ती घरांक उलयनात आनी मागीर म्हणटा कोंकणीचे प्रोफेसर की क्रिस्तांव लोक तांची ही पळय हो पळय बहुजन समाजांतलो भुरगो तांची परंपरा आशिल्ली मराठी. ते चड संख्येन आसात आनी ती परंपरा सोडून ते कोंकणी कडेन आयल्यात. म्हाका कितें तुमकां सांगपाक एक सोदता की तूं आपण सापड जाता तूंय सापड जाव. ना हांव तशें म्हणना. हांव म्हणटा तें परत तेंच गोंयची संकल्पना. हांव म्हणटा तेंच एक मुद्द्याचेर एकठांय येवया
आमी आतां 60 वर्सां जालीं आमी आमी आयकय हे पळय मागीर तुका घटक राज्य कित्याक जाय आशिल्लें तुमकां घटक राज्य कित्याक जाय आशिल्लें गोंयचें म्हाका ताज्या प्रश्नाक तूं जाप दितलो अशी अपेक्षा आसा तो म्हणटा फकत जमीन ही आमची आयडेंटिटी ठरयतली आनी जमीन ही आमचें गोंय ठरयतलें तूं हाजे कडेन सहमत आसा ना जमीन ही जालीच पूण आमची भाशा आमची संस्कृती आमची खाद्य संस्कृती संगीत हे सगळे जमनी कडेन रिलेटेड आसा जमीन सांबाळप इज नेसेसरी बट नॉट सफिशियंट ताजे बरोबर कांय गोष्टी आमी सांगप आनी एक लास्ट एक पॉयंट हांव सांगता आमी वेगवेगळे हाका विरोध करता ओके विरोध करया आमी सकारात्मक सुचोवणी काय मांडना हांवें सकारात्मक सुचोवणी क्लाउडबान मांडिल्ली आमी बॉटॅनिकल गार्डन करया ऑफ 1000 acres लायक सेंट्रल पार्क रायट इन द मिडल ऑफ न्यूयॉर्क फॉर बायोडायवर्सिटी अश्यो एनजीओ कडल्यान अश्यो सूचना येवपा जाय हांव तुमचे कडेन येता म्हाका दिसता प्रत्येकाक न्ही आपले एक चर्चा जेन्ना सामकी तेंगशेक पावता आनी वातावरण तापता तेन्ना लोकांक आपली मतां व्यक्त करची दिसतात फकत वयले न्ही आमचे सकयल जे पळय कांय बसल्यात जे आमचे कांय तज्ञ आसात किंवा इन्वायटी आहात तांकांय ते म्हाका बोट दाखयतात तांकां उलोवपाचें हांव ते प्रत्येका कडेन वता आनीक ती तांची मतां घेता म्हजें नांव महेंद्र खांडेपारकर आतां तुमी एक टिपिकल एग्जाम्पल पळयलें जशें पॉलिटिशनांनी दोगांयकी डिवायड केले अशें चलना गोंयान आतां तुमी दोग जाण हे प्रोफेसर तांचो वाद पळयलो जस्ट बिकॉज ऑफ ए पॉलिटिशियन म्हणजे दीस इज अ टिपिकल एग्जाम्पल हांव बेजिकली एका गांवांत रावता खांडेपार गोंयची गांवां पयलीं सामकी सेल्फ सफिशियंट आशिल्ली आतां दोतोर ऑस्करान म्हणलें की जमीन 25% जमीन गोंयची विकल्या लोकांनी ती कित्याक कोणें विकल्या ही गोंयकारांनीच विकल्या सो गोंयची जमीन आडावपाचें म्हणटा पळय ताका कोणें हाका कारणीभूत कोण गोंयकारूच दुसरी गोश्ट प्रिंसिपलान सांगलें की पेडण्या ते लोकांचे कितें लोकांक शेतां रोयताले आनी आतां थंय एअरपोर्ट येता थंय सगळें उद्वस्थ जातलें लँड टू द टिलर एक्ट जालो कितल्या लोकांनी जमीन वसयली कितले गोंयकारांनी हांव खांडेपार हांवें पळयल्या जमनी ओसाड पडल्या लँड टू द टिलर एक्टान जमनी तांचे कडेन गेल्यो कितल्या गोंयकारांनी जमीन रोयल्यो नवे कवते घाले ना नवे आंब्याचे मळे केले ना सुपारी रोयल्यो ना उदक तर खांडेपारा भरपूर आसा आमचे कडेन एक शेत आसा शेतान 3 पिकां काडपा जाता उदक आसा कंटिन्युअस एक मनीस हांव खंयच्याय गोंयकाराक आपयता तूं शेत रोय तूं कितें दिता तें म्हाका दी धान्य तुका व्हर कित्याक फक्त ग्रिनरीक लागून कोणूच फुडें येना गोंयकारांक जाय गव्हर्मेंट सर्विसी कितले गोंयकार कामाक मेळटा दत्ताबाब एक बिल्डर तुजे कडेन कितले गोंयकार आसा कामाक कित्याक मेळना हे ही चूक कोणाची गोंयकाराक जाय गव्हर्मेंट सर्वीस कित्याक काम करपाचें नासता थंय हांव फ्रँकली उलयता रेशियो ऑफ द नंबर ऑफ पॉप्युलेशन टू द नंबर ऑफ गव्हर्मेंट वर्कर मस्ट बी द हायेस्ट इन द युनिवर्स हे गोंयान म्हजें नांव संगीता नायक जेन्ना गोंयची संकल्पने बद्दल ह्यो वेगवेगळ्यो ज्यो वेगवेगळे विचार प्रवाह हांवें आयकले म्हाजो एक हुस्को हांव सगळ्यां बरोबर शेअर करता प्रगटायता ब्रेन ड्रेन म्हणटा पळय एवरी इयर आमची 8000 भुरगीं जशी सुशिलाबाई म्हणटा गांवच्या गांव ओस पडून ब्रेन ड्रेन आमची भुरगीं 8000 ग्रॅज्युएट जावन वयता आनी खंय खंय जगभर फापुडटा सो आमी आमचो एक ग्रूप आसा गोवा IT प्रोफेशनल्स म्हणून आमी आतां फाटलीं ऑलमोस्ट 8-10 वर्सां गोंयाच्या IT ही अशी ग्रीन इंडस्ट्री आसा जी जाच्या ताका जाय तसलो वर्क फोर्स आमचे कडेन आसा तातूंत दोतोर ऑस्कर म्हणटा ती लँड दवरून एकमेक प्रत्येकाची दोतोर कामत म्हणटा तशी आपली प्रत्येकाची आयडेंटिटी दवरून आपलो गांव आपलें घर दवरून गांवांनी जर बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर इन टर्म्स ऑफ लायट बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर IT कितें जाय तें बेजीक इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय सो तशें करून जर म्हजो आनी आमी निमाणें आतां सद्या गोंयच्या ITन जे काम करता पळय तांचे क्लायंट्स कोण जगभराक फापुडलेले क्लायंट्स आसा सो इफ वी कॅन give the right kind of jobs the companies and infrastructure to govern youth
then we can talk of and we bring in green industries, we create conducive environment so that these 8,000 people जे आपल्याचे आणि another very important thing is सगळें जग गोंय जाय म्हणटा आख्खें जग येवन गोंयान सेटल जावंक सोदता आनी म्हाजे ऑलमोस्ट त्या 8,000तले 5-6,000 भुरगे जगभर खंय तरी एका कुडान रावून आपल्याचें काम करता, आपल्याचे प्रयत्न करता आपल्याचे आनी घरा आवय बापूय बंद म्हणजे व्हडल्या ह्यूज घरान आवय बापूय वाट पळयता केन्ना तरी सणासुदीक भुरगो येतलो आनी सो इफ वी समवेअर दॅट विजन कम्स इन टू ब्रिंग इन ग्रीन IT industries to provide at least the basic kind of infrastructure to सत्तरीस जावं काणकोण जावं पेडणे जावं basic infrastructure which is needed. हांव नीरज नायक डिस्कशन आयकलें, बरी चर्चा, गरम चर्चा जाली आनी ही चर्चा चालू उरपाक जाय एक्चुअली, कारण हो असो विशय आसा जो गोंयचें अस्तित्व सांबाळपा खातीर ही चर्चा चालू उरची पडटली, हातूंतल्यान कितें तरी बरें येवचें पडटलें, फक्त चर्चा करून जावची ना. You have to, something has to come out and you have to implement it. नाजाल्यार कांय फायदो ना. कांय विशय आयिल्ले मायग्रंट विशयाचेर, इवन गव्हर्मेंट जॉबांचेर, हो म्हाजो खूब आवडीचो विशय एक्चुअली. एक म्हणजे आतां फाटल्या इलेक्शनाक आर्जीन जवळ जवळ थर्ड पॉलिटिकल पार्टी, लार्जस्ट पॉलिटिकल पार्टी जाली. आय एम नॉट दॅट सपोर्टर, द वे ती गोश्टी करता सगळ्यो म्हाका आवडना म्हाका, पूण हे साबीत करता की गोंयान भितर एक आयडेंटिटी पॉलिटिक्स आसा, गोंयान भितर तो एक राग आसा मायग्रंटाच्या अगेन्स्ट. हो कित्या खातीर आसा हें आमी पळोवचें पडटलें, कारण अशी परिस्थिती आयज जाल्ली आसा की देर इज समथींग कॅरींग कॅपॅसिटी. गोंयची कॅरींग कॅपॅसिटी कितले मायग्रंट आमी गोंयान हाडपाक शकता? ह्या येद्याच्या 3,700 स्क्वेअर मिटर एरियेच्या गोंयान भितर कितले लोक आमी सेटल करपाक शकता? कितले लोकांक उदक, लायट, इलेक्ट्रिसिटी सगळें पावोवपाक शकता? सो ही कॅरींग कॅपॅसिटी चॅक करपाची गरज आसा आनी वी समवेअर वी हॅव टू से दॅट इनफ इज इनफ. नॉर्मा आल्वारेस, सगळे तुमचे आयकूंक वी हॅव नॉट फावंड द आयडेंटिटी एज येट. म्हाका 2 कॉन्ट्रिब्युशन करूंक जाय टू दीस डिबेट. वन इज आय वॉन्ट टू आन्सर अ क्वेश्चन वीच केम, वीच इज why does civil society not present a unified answer to issues when there is development which is destructive? I think that those in power in Goa, be they politicians or business or whoever, have learned how to rule, to govern Goa the way the colonial masters governed, which is divide and rule. So every project, they find a few people, they convince them that the project is good, and those people, their job is to convince the rest of the people. And that is why any project which comes, there is always a divide in the village. Whatever it is, whether it is Tirakol, where few people were convincing the others, later on when you come to know the extent of the project, Mopa Airport is a classic example. Kalangut 20 varsha poile, when we started to say that, look, protect the beaches, people of Kalangut were opposed to us. They said, Amka development melter, why are you coming to stop it? 20 years later, the same people were back in our office saying, please save Kalangut. Ami munle naka jauche na ata amka. We are trying to save some other places like Morji, which is there in South Goa, wherever they are. So this is one of the ways of preventing civil society from coming to a unified position. हांव फोंडेच्यान आयला. तुमी सगळे जमनी बद्दल उलयले, हांव मातशें वेगळें उलोवंक सोदतां. हांव म्हणटा की जर गोंयकारांक मराठी शिकपाक शकतात, रशियन सुद्दां शिकपाक शकतात गोंयकार लोक, तर भायले लोक कोंकणी कित्याक शिकपाक शकनात? भायले लोक गोंया येवन आपलीच भाशा कित्याक उलयतात आनी आमी तांकां पळोवन इतले अडाप्ट कित्याक जातात? तर म्हाका दिसता आमी कोंकणी भाशा प्रमोट करपा खातीर खूब तरेचो एंटरटेनमेंट करपाक जाय, जशें की मॅगझिन्स, मुवीज, सिरीज, हे सगळे कोंकणी भाशेन करपाक जाय. अशें केल्यारूच आमची भाशा भायरूय प्रमोट जातली. किशोर कोरगांवकर म्हजें नांव, हांव शिवोलचो. गोमंतक टीव्हीन हो सुंदर कार्यक्रम आयोजीत केल्या. म्हाका जास्त उलोवपाचें ना, म्हाका फक्त म्हाज्या मातयेचेर प्रेम आसा. आनी आमचो क्लाड आरवारीस जो आसा तो आतां खूब काम करता. आमी मायनींग कितके करतले,
आमी उदक मेळटा आमकां, मायनींग कितके करतले, कितके वर्सां करतले, त्या मायनींग एफेक्टेड लोकांचें रिहॅबिलिटेशन करपाक कोणूच विचार करिना. हांव म्हापशासून पळयतां, ती एक मिनटान बस वयता, चेन्नय वयता, आनी खंय बॉम्बे वयता, पुण्या वयता. त्या लोकांक तुमी थंय हाडात न्हू. हे 40 आमदार आसात पळय, ते 40 आमदार गोंयचे सुरवातचे राजकारण सोडले जाल्यार त्याच्या नंतर 40 आमदार हे जमनीच्या वेवसायान आसात. मागीर ते बिल्डर आसूं, मागीर ते जागा कन्वर्ट करून आसूं किंवा आनी करून आसूं, त्याच्या नंतर आमी कोळसो हाडटा. आतां आमी कोळसा खातीर डबल ट्रॅकिंग करता लाडांनी आनी कोण तांकां हेल्प करपाक. आनी दुसरी गोश्ट, मराठी आनी कोंकणी म्हणटा पळय, ती कोणाकूच अजून तेजेर सिरियसली कोणूच विचार करूंक ना. हांव विद्याधर आगरवडेकर, शिवोली. गोमंतक टीव्ही जे पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा की म्हाका हांगा राफयलो आनी एक चान्स दिलो उलोवपाक त्या खातीर. आतां गोंया बद्दलची आमची संकल्पना म्हणटा पळय ती विशय बरो आसा. हे आमचे जमनी आमी राखपाक जाय, बरोबर आसा, जमनी राखपाक जाय आमी. जर तर आमकां ह्या भुमीन भोंवपाक जाय, आमच्या गोंयान भोंवपाक जाय, जाल्यार आमचें अस्तित्व उरपाक जाय, जाल्यार आमकां हे आमचे जमनी राखपाक जाय. पण आमी पळयता की फाटल्या सरकारान हे भुमिपुत्र बील हाडलें. हांव न्हू हे कोणा खातीर भुमिपुत्र बील हाडला पळय, हे आमचे गोंयकार आसा पळय, हे ऑलरेडी आमचे गोंयकार खंय ना खंय तरी एक बाबा झोपडी नाल्यार कितें एक ल्हानशें घर बांदून रावल्ले आसा. म्हाका एक याद येता की जेन्ना प्रताप सिंग राणे जेन्ना मुख्यमंत्री आसले तेन्ना हे गोंया खातीर, गोंय मुक्त करपाक जे स्वतंत्र सैनीक जे पळय वावुरले, ह्या स्वतंत्र सैनिका साठी तेन्ना एक कायदो केल्लो जेन्ना प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आसलो आनी की हे स्वतंत्र सैनीक आहा हेंच्या खातीर एक 150-100 मिटर स्क्वेअर मिटर तांकां एक अलॉट करची. पूण जेन्ना स्वतंत्र सैनिकांनी जेन्ना एप्लिकेशन दिलें सरकाराक तेन्ना तांकां सांगलें की कोमदाद जमनी खंयच ना म्हणून. आनी तेच्या उपरांत हे पळय लोक येयले, मायग्रंट येयले. हांव म्हणटा कोणी आमचे इंडिया आसा, कोणी खंय वता येता, कोणी रावो येता. पण जे मायग्रंट येयले तेंच्यांनी खुबशे जागे घेतले, रावले. आनी हे पळय भुमिपुत्र बील हाडला पळय, म्हाका दिसता हे तेंच्या खातीर चड करून हाडलेले आसा. हे कारण कितें, हे मताचो खेळ चल्लेलो आसा. ते आमच्या चर्चेचो विशय आशिल्लो गोंयची संकल्पना, द आयडिया ऑफ गोवा. आनी तुमी पळयली आतां आमचे पळय जे श्रोते, आमचे कांय आमंत्रीत आशिल्ले, तांणी आपलीं मतां खडेगाठ पर्यंत मांडल्यात. हांव आतां आमच्या पॅनलिस्टा कडेन वता, आमकां चड वेळ उरूंक ना, म्हणटकीर हांव पॅनलिस्टा कडेन मागता तांणी प्रत्येकान आपआपलें मत, जी कितें चर्चा जाल्या एक सारांश पद्दतीन एक मिनटा भितर मांडचें. दोतोर सुबोध केरकार आनी ऑस्कर रिबेलो बाबान भूमी हो मुद्दो धरून ते उलयले आनी सकयल आमचे जे श्रोते वर्ग आसा तांणी भूमिपुत्र हो मुद्दो घेतलो. पण भूमी आनी भूमिपुत्राची कशी विवंचना गोंयांत चल्ल्या ताचें एक उदाहरण अर्द्या मिनटान दितां. पेडण्याचे 70% जी जमीन आसा ती भूमिपुत्रां कडेन ना, तर ती भाटकारां कडेन आसा. पेडण्या भितरलो तो आरोबो म्हणून जो गांव आसा किंवा वजरी म्हणून गांव आसा, तुमकां अजुनूय खरें दिसचें ना, पोर्तुगीज काळ बरो तुमी म्हणटले की ताचेले 100% मालकी आरोबाचो देसाय आपली गाजयता. एक साद्या संडासाचें सुद्दां जर तुमी थंय बांदकाम जर करतले जाल्यार भाटकारा कडल्यान 500 रुपया दिवन तुमकां NOC हाडूंक जाय. मयेकार जे आसा ते अजुनूय अफ्रामेन प्रॉपर्टी आपली जावची म्हणून गेल्या 60 वर्सां झगडटा. तशें 70चे सगळे जाण मोकाशा कडेन झगडटात. जर आमी भूमिपुत्रांक तांच्या हक्काची भूमी जर दिवपाक शकले ना, पेडण्याची भूमी, पेडण्याचो गांव आज सबंद गोंया पासून विभक्त जाता. मयेचो भाग आज पोर्तुगालाचो भाग पर्यंत म्हणून अजून लागला. आनी गेल्या 60 वर्सांनी कूळ आनी मुणकार कायद्या विशयी आमी उलयतात, पूण एकूय वेळार खंयच्याय सरकारान फास्ट ट्रॅक कोर्ट करून सगळ्यो ज्यो प्रकरणां निकालात काडपाक ते पडूंक ना. गोंया भितर जायतीं गोंयां आसात, हें आमी मातशें मानून घेवया. एकूच संकल्पना अशें करूंक एकूच गोंय कशें जावचें ना. आनी अशें आसतना जें आमी डिस्कशन सुरू केलें, चर्चा सुरू केल्या, तें म्हाका दिसता कार्ल मार्क्स आनी फ्रेडरिक एंगल्सान केल्लें कम्युनिस्ट मॅनिफेस्टो आमी घडये गोवा मॅनिफेस्टो केल्यार बरो. आतांच तें आमकां संकल्पनांतल्यान एक प्रेरणा आयल्या आनी ही फुडें व्हरया. आयडिया ऑफ नेशन नांवाची जी संकल्पना ती आमकां महात्मा गांधींनी टागोरान दिल्ली. आनी टागोराच्या गितांतले पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा अशें म्हणटा आसतना सिंध आयज ना. आमकां आमचें गोंय सांबाळपाचें आसा, त्या खातीर कोंकणी ही एकूच आयडेंटिटी. तुज्या ह्या खांडेपारकार बाय कडेन हांव फूल एग्री जाता, कारण असोय कोंकणीचो मॅनिफेस्टो दिवपी कांय तरणाटे आतां तयार जाले सरकारा कडेन वचून. तांच्यांनी ऑलरेडी गव्हर्नरा कडेन दिला, आतां ते फॉलोअप करपाचें आसा, ती गरजेची आसा अशें म्हाका दिसता. ऑस्करान जो मुद्दो सांगिल्लो की सामाजीक चळवळींतल्यान
राजकीय चळवळी कडेन आमी वचपा जाय तो म्हाका म्हत्वाचो दिसता. म्हाका दिसता की कल्चर सदांच पॉलिकल्चर आसता, एक आयडेंटिटी गोंयची ना. प्युअर कल्चर डज नॉट एक्झिस्ट. प्युअर कल्चर इज लायक हॅविंग अ नॉन पीइंग एरिया इन अ स्विमींग पूल. इट डज नॉट एक्झिस्ट. सो पॉलिकल्चरच आसता आनी वी आर ऑल मायग्रंट्स इन अ वे. आनी दुसरो आनी एक मुद्दो सांगता तुमकां की कालिकताक 45 लाख लोक आसा लोकसंख्या. एक कलेक्टर पळयता आमच्या 15 लाख गोंयकारांक. आमकां गव्हर्नर आसा, आमकां फूल कॅबिनेट आसा आनी इतले सगळे सेक्रेटरीएट आहा. वी आर अ ओवर एडमिनिस्ट्रेड प्लेस. सादो संडास बांदतलो जाल्यार 500 रुपया तांकांच दिवंक नाका, मिनिस्टराकय वचून मेळचें पडटा. So we are over administered. I think this is also a waste of public money. All I can say in summary is, in Goa, can we find happiness without the drugs and sex? In Goa, can we listen to the song and just immerse ourselves in the melody of the song and not necessarily in the words of that song? And in Goa, can we have politics which is about social service and not about a business proposition? Only then, and only then, will the idea of Goa emerge, which has got nothing to do, in my opinion, perhaps I'll have to revise that, nothing to do with even language or song or land. No. The idea of Goa has to be in our minds. As long as it's alive in our minds, future generations will always remember us. 3 points based on the discussions. First is that land is so important. So I feel that the government should come with a legislation to stop rich people from Delhi and other parts to have a holiday home in Goa. First, consider the Goan housing problem. Secondly, my blood boils when Bollywood shows Goan women as loose women and shows Christian men as drunkards. So this perception has to change because we are a post-Portuguese colonial society and we have their culture. Third point is what Norma said, that we are having the uniform civil code, but I'm very sorry to say that the culture of Goa does not permit the girls demanding her property. The moment a girl from the Hindu or the Catholic community goes to the court, she is looked upon as a greedy girl. Well, I would only put it up on these counts. Number one, I agree with Dr. Subodh Kerkar, who says that it has to be a varied culture. Culture cannot, let's not try and unify culture because then again, you're killing the identity. So culture should not be unified. So that's one aspect. Economically, I very strongly believe unless it is the people who awaken and understand that there are policies made which are important for Goa, and then they will basically get a real right that we are all looking out for. IT professionals that she is talking about, there are hundreds of times that we've represented this to the government, that you do not need plastic molding firms in Goa, you do not need iron and steel manufacturing companies in Goa. What you need is good companies like IT and finance and tourism and education, which is basically going to have brain very well equipped and well placed and well nurtured in a local society. Goa is small, and small is beautiful. And if something is small, then you can see what Dr. is saying, Dr. Ribello, that land is a very crucial component. So if you take Tirakal village, out of 13,84,000 square meters, 12,18,000 square meters was purchased by the company. In Mopa, they have purchased, land acquired is more than 80 lakh square meters. In Melauli, they were taking a huge amount again. It's lakhs and lakhs and lakhs of square meters. Once they get out of the control of the local community, they become weak. And therefore, development has to be small. And if development is small, our people know how to deal with it. Because they have dealt with these realities for more than 500 years. They have survived, as you said, through the Portuguese. They have survived everything. They know. The Kunbis, the Velips, they know how to deal with small. They do not know how to deal with big.
So if we can have unity on ensuring that we don't have big, like Zuari Agrochemicals came and purchased all the land and today is selling it at 5,000 times more than what they purchased it. They purchased at 10 paise, today it is 3 to 4,000 per square meter. So this is what has happened. We are being dispossessed. We forget about Palestine. We are becoming a society under occupation. And if we are under society under occupation, then we cannot have a vision of ourselves. We are displaced people. So land is important and we have got back, and therefore every land battle must have the support of everybody all over Goa. Malayali people have to be supported by everybody from all over Goa. And that is the only way we can build a unified Goa. थँक्यू क्लाउड बाब. क्लाउड बाबान म्हाका दिसता आमच्या खुबशा प्रश्नाची जापो दिल्यात. आनी ती जाप कितें? ल्हानपणान सोबीतकाय आसा. स्मॉल इज ब्युटिफूल. अरे स्मॉल ब्युटिफूल म्हणून ताजेर सगळे अर्दान येवन घास मारप न्ही. ल्हान दवरपाक जाय, ल्हानपणान सोबीतकाय आसा. आनी ल्हान आसतना ताजी चड अपुरबाय करप, आनी ती अपुरबाय अशी करप ते ल्हानपणान जी सोबीतकाय तशीच उरतली, सासणाची उरतली. आनी आमी जे कितें उलयतात ती तोच विशय आसा. हांवें हो गोंय 60 वर्साचेर पावलो, गोंय आतां 60 वर्साचें जालें म्हणून जी पळय गोंयची संकल्पना विशय माडिल्लो त्याची फाटली भावना तीच आशिल्ली की आमचे पळय जे विचारवंत शिक्षण क्षेत्रांतले धरून ते उद्योगपती, धरून चित्रकार, धरून कवी, लेखक, ते गोंयची संकल्पना विसरून तर वचना म्हणून ना. म्हाका दिसता सगळ्याच्या मनान एक धाकटुलें गोंय आसा, ताजे खातीर एक कळवळो आसा आनी ताजी लक्तुबाई आसा. म्हाका दिसता ही लक्तुबाई जो मेरेन आमच्या काळजान उरतली आनी गोंयची संकल्पना गोंय आमच्या ती सांबाळून दवरपाक जाय हे सगळ्याच्या भावनान म्हाका दिसली, मनान ती भावना आसा, ती काळजान आसा. म्हाका दिसता हीच भावना घेवन आमची कार्यावळ सोंपयतात. पूण विशय सोंपूंक ना. विशय आमी चर्चेक परत परत घेतले. हांव म्हज्या लेखनान आनी कार्यावळींनी परत परत हो विशय हाडटा. गोंय आमचें धाकटुलें म्हणून तें चड सांबाळून दवरपाची गरज आसा. ताजे खातीर चड खरपणान गोंयचेर बारीक नजर दवरून तें वाटावपाची गरज आसा. इतल्यान हांव आमची कार्यावळ सोंपयतां. आमच्या ह्या कार्यावळीक तुमी सगळे तज्ञ, विचारवंत, बुद्धिवादी लोक हांगा आयले. तुमकां हांव धन्यवाद दिता काळजांतल्यान. त्याच भशेन आमच्या कार्यावळींत वांटेकार जावपाक गोंयच्या वेगळे वेगळे वाठारांतल्यान तुमी सगळे तज्ञ हांगा आयिल्ले आसात आनी तुमी खूब बरी मोलादीक मतां मांडिल्ली आसात. हांव तुमचेय बी सगळ्यांचे उपकार मानता. तुमी ही कार्यावळ पळयली, तुमी आमकां मुद्रत सांगूंक जाय तुमकां कार्यावळ कशी लागली आनी गोंयची संकल्पना म्हळ्यार तुमचे नदरेन कितें आसा. इतल्यान आमी कार्यावळ सोंपयतात. पूण तुमी खंयच वचूं नाकात. तुम्ही पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.